तर आम्ही गोंयांत मोस्टली पळयतात की सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जी आसा ती वेगवेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रसिद्ध आसा. तितून आसतले आलिशान गाडी आसतल्यो, फ्लॅट आसतले किंवा बरी बरी प्रायजां जी लोकोपयोगी जे लोकांचें भवितव्य घडोवपी ते गरिबाक आदार दिवपी अशी प्रायजां हांगा पळोवपाक मेळटा. ह्या दृश्टिकोनान पळयत जाल्यार हांगा जे तिळामळ सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा, नवीन अध्यक्ष आमचो निलेश गांव देसाय आसलो किंवा सेक्रेटरी अमेय आसलो किंवा गुरू आणि किंवा तेंची जी कमिटी आसा तेंच्यानी एक डिसिजन घेतलें आनी हें डिसिजन घेता आसतना म्हाका दिसता तांकां भरपूर विचार करचो पडलो की फ्लॅट जे आसा तो फर्स्ट प्रायज आसा, अर्टिगा आसतली, थार आसतली किंवा बाकीची जी गाडी आसा किंवा स्कुटरी आसा हे तेंच्या विचार करून दवरलें. अशें पावल हेजे पयलीं मंडळान केन्नाच मारना. जेम तेम करून ते चलयताले, पूण निलेश गांव देसाय अध्यक्ष जाल्या नंतर डिसिजन जें घेतला तें खरोखर कौतुकास्पद आसा. आनी ह्या हितूंतल्यान हें मंडळ आयज नांवालौकिकाक बाकीच्या मंडळां बरोबर येयल्लें आसा. आतांच निलेशान सांगलें आसा की 50% ज्यो हें आसा लॉटरी आसा त्यो 50% लॉटरी काबार जाल्ली आसा. प्रतिसाद जो आसा मुद्दम लोक जे आसा ते मुद्दम हांगा येतात की तिळामळ लॉटरी जाय, कारण एक जर फ्लॅट जर एक गरिबाक लागलो जाल्यार ताका एक घर मेळटा. मनशाचें लायफ अशें आसता कितलो जोडलो जाल्यार घर एक बरें आसपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान लॉटरी काडली वयता. गाडी जी आसा आतां म्हणला निलेशान की एक अर्टिगा जर लागली जाल्यार ती भाडी मारून तो संवसार तो चलोवपाक शकता. ह्या विचारान जेन्ना मंडळ फुडयता खरोखरच तेंचो जो इन फ्युचर जो एम आसा, आतां जरी निलेश एक वर्सा टर्मा खातीर अध्यक्ष जालो जाल्यार नेक्स्ट टर्माक जे नवीन मंडळ आसलो तो सुद्दां विचार करतलो बाबा एक फ्लॅट दवरलो आनी एक 2 फ्लॅट दवरले किंवा गाडयांचें जें हें आसा तें वाडय आलिशान गाडी दवरले अशी करून मंडळ वाडपाचें आसा. आनी कारण ह्या मंडळाचें एक कौतूक आसा, कारण हें मंडळ बारीक बारीक समाजांक भितर हातभार लायता आनी तेंचो जो हें आसा परंपरा ती सुद्दां हेजे मुखार साबूत उरतली. कारण अशी मंडळाचेर लोक विश्वास दवरतात तेन्नाच खंय तरी कमिटी हें मोठें डिसिजन घेवपाक शकता. आनी तांकां जो कोणी हातभार लायलो आसा खरोखर अशें मंडळाक जेन्ना हातभार लायता तेन्नाच ती मंडळां जी बारीक मंडळां ती वयर सरता. आनी आयज गोंयांत भितर हें नामांकीत अशें जें तिळामळ सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जें आसा तें नामांकीत जाल्लें आसा. तिळामळ सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आनी तुमी ह्या वर्साचे नवीन अध्यक्ष जाल्ले आसा, नवीन कमिटी आसा. आमी पळयतात बाकी कडेन गोंयांत भितर व्हडले व्हडले प्रायज आसा, पूण तुमी बीन त्याच हितून भितर गेल्ले आसा. जो फ्लॅट जो आसा तो फर्स्ट प्रायज कित्याक दिसलें निलेश तुमकां की फ्लॅट हो दवरपाचो? गेले 24 वर्सां सावन आमी मंडळ हांगा आमी लॉटरी दवरता आनी गणेशोत्सव बरें उत्सवान साजरे करता आनी साजरी करतना सगळे लोक आमकां सपोर्ट करतात तसो. ते प्रमाणे वर्सान वर्स आमी चालत आसलेले, बारीक बारीक प्रायज दवरीत आसलेले, पूण ह्या वर्साक आमी केल्ले आमी 24 वर्स आमचे आनी कितें तरी दुसरी चेंज करया, कितें तरी वी नीड टू गो फॉरवर्ड, कितें तरी जावपा जाय, मोठें कितें तरी करया अशें विचारान आमी कमिटी हांव अमेय सेक्रेटरी गुरू सगळे एक जाले आनी विचार केलो कितें करया. जेन्ना मागीर बसले कडेन आसतना आमकां विचार आयलो की एक फ्लॅट दवरया आनी आमी फुडें मंडळ व्हरपाचो प्रयत्न केलो. एक बारीकसो आमचो प्रयत्न हो, पूण ते लोकांचो जो प्रतिसाद पळयलो जाल्यार आमकां दिसता की हो आमी केल्लो तो आमकां सक्सेसफूल 100% जाल्लें दिसता आमकां केन्नाच. अमेय बाब कशें पळयतात तुमी इन फ्युचर ह्या मंडळाचें भवितव्य? गेल्ले 24 वर्सां हे आमगे उन आमी साजरे करतात आनी गेल्ली 24 वर्सांक आमी एक पावल मुखार मारीत आशिल्ले, पण ह्या निलेशाच्या आदारान आनी गुरू आमी एक डिसिजन घेतलें आतां सांगिल्ले त्या भशेन. आनी एक जो प्रतिसाद पळयलो पयली दिसा साकून आज पर्यंत जाल्यार 50%च्या वयर आमच्यो सर्ती ह्यो सोंपलेल्यो आसात आनी फुडले 2-3 दिसांक आमचें यश लाभतलें हेंय आमकां खबर आसा. एक विचार आशिल्लो की कितें तरी मोटें करचें आनी ताका आमकां खूब सहकार्य मेळ्ळां. आतां ह्या कमिटी तर्फे एक सहकार मेळ्ळा, पूण जेन्ना जेन्ना एक फ्लॅटाचो जो हें जालें त्या बद्दल प्रत्येक वर्साक बारीक बारीक गोश्टी आमी दवरताल्यो, पण प्रत्येक मनशाचें एक स्वप्न आसतालें. तो मोठी गाडी घेवन भोंवता आनी आपणें एक मोठी गाडी घेवची अशें ताचें स्वप्न आसता. हें स्वप्न पूर्ण करपा खातीर एक कितें तरी बेकायदेशीर काम करचें पडटा, नाजाल्यार असल्या लॉटरी कुपनाचो आदार घेवचो पडटा. प्रत्येक भुरग्याचें आसूं प्रत्येकाचें आसूं, आज केपेच्यो BMW गाडी सुद्दां आसूं, त्या गाडयेचेर मोठी एक यंगस्टराचें नजर आसता. आमच्या फ्लॅटाचेरय बी आज तो आमकां प्रतिसाद मेळटा तो पळयलो जाल्यार आमीच न्ही, ह्या सरावंडींग कुशावती जिल्ल्यांत जितलीय बी मंडळां आहात तांणी मुखार एक मोठें पावल उचलपाची गरज आसा. हें एक समाज सेवा करपाचें मुखार आमी खूब कांय करपाचें आसा. त्या दिसांनी पयलीं आमी पावल उचललेलें आसा. इन शॉर्ट पिरियड म्हणटा तशें की हो जो निर्णय हें आसलो तुमी डिसिजन आसलें फ्लॅटाचें किंवा तुमी गाडयोय दवरल्या बऱ्यो टॉप हेजी गाडी दवरली आसा, अशें आसतना तुमची कमिटी जी आसा निलेश आसतलो अध्यक्ष किंवा गुरू आसतलो त्या टायमार कितें तुमी हें केलें की चल गो फॉरवर्ड केलें काय कितें काय टेन्शना उरले तुमी? ना, आमी बसले डिसिजन मिटींग घेतली, बरी मिटींग घेतली आमी बसले सगळे जाण
आमी सह कमिटी बी आसा आमची ती बी बसली सगळी आनी विचार केलो जे कितें करपाचें कित्याक आमकां पावल मारपाक जाय आसलें फुडें वचपाक जाय आसलें कितें तरी मोठी करपाक जाय आसलें आनी आमी हो करता आनी तेन्ना एक विचार आयलो की एक सामान्य मनशाक तूं कसो सुखी करपाक शकता कितें करपाक शकता कसो तूं तेका सुखी दवरतलो एक कितें बारीकशी गोश्ट बारीक बारीक विचाराचेर आमी थरयलें आनी एक फ्लॅट दवरपाक जाय सामान्य मनशाक जर कोणाक कितें लागलें जाल्यार तेजो उपयोग जातलो किंवा तेजी एक जिवनशैली चलपाक शकता ह्या विचारान आमी फ्लॅट दवरलो तेजे नंतर आमी एक आर्टिका गाडी दवरला ती कोणाक लागली जाल्यार खंय बारीक मनशाक लागल्यार कितें भाडी मारपाक मेळटलें रजिस्ट्रेशन करून कितें करपाक मेळटलें असो एक मनाक विचार धरून एक फुडें चलयलें आमचें काम हें आनी कांयच ना हेजेर तोंडार हास्य आसा कशी लॉटरी कशी वयता ते 23 वर्सां पळय जालें ना पळय न्हू ह्या वर्सा जाला दिसाक जवळ जवळ 500-600 सुमार बूक वयता इतली उमेद दिसता लोकां कडेन सांगूंक शकना हांसो काय रडो अशें दिसता मंडळान डिसिजन घेतला तुमी आसा मंडळान हय आमी ट्रेजरर आसा पयलीं कितें भंय बी दिसताली पयलीं मातशें हें दिसतालें आतां कांय ना आतां बरें आसा फुडल्या वर्सा आनीक मोठो डबल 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 डबल